Chotrai, Marumuga Babu Naik Chotrai, Government of Goa, under Tourism Department आणि मारगाव म्युनिसिपल काउन्सिल तसेच मारगाव म्युनिसिपल कार्निवलची कमिटी आमचे अध्यक्ष बाब कामिल बारेडो तुमका सगळ्यांक आमंत्रण करता ह्यो फाल्यां मोरगांवचो कार्निवल पळोवंक जे फ्लोट्स आसतले बरे बरे फ्लोट्स तुमकां पळोवंक मेळटले बरे बरे रंगीन रंगीन न्हेसवलेले फ्लोट्स सुरू जातलो सांजच्या 3 वरांचेर आनी तो सुरू जावन होली चर्च मार्ग हांगासर आनी सोंपतलो मारगांव म्युनिसिपल काउन्सिल हांगासर सगळ्यांक तुमकां आमंत्रण यात कामिल बारेडो ह्या कार्निवलाचो प्रेसिडेंट सगळ्यांक उलो मारता आनी आमंत्रण दिता येवंक तुमच्या भुरग्यां सांगात आनी फॅमिली सांगात पळोवंक आमचो मोरगांवकारांचो कार्निवल काय रे झाला